A 21-year-old man, Ayush Halankar, from Raibandar died early Monday morning, January 1st, around 3:30 am, after his Royal Enfield Bullet motorcycle hit a pothole dug for a smart city project in Mala. The incident sparked outrage over alleged safety lapses by the smart city authorities. Halankar, son of former municipal councillor Rupesh Halankar, was returning home when the fatal accident occurred. The absence of barricades and malfunctioning street lights at the construction site are suspected to have obscured the pothole from view, leading to the crash. तुम्ही हांगासर पळोवपाक शकता जे स्मार्ट सिटीचे काम चालू आसा तेंच्यांनी हांगासर खणून दवरला आनी तेज्या फुड्यानूच एक बोर्ड लायल्लो आसा. बट हांगासर ह्या रोडाचेर स्ट्रीट लायट नासलेल्या कारणान हांगासर पळयतात की आमी की जो तो बोर्ड आसा तो दिसना. हितून एक व्हडल्यांतलो व्हडलो एक एक्सिडंट सुद्दां जावपाक शकता. हे आमी विज्युअल्स तुमकां दाखयता ते मळ्यान जंय मॅरी मेकलेट पिपल्स स्कूल आसा थंयचे. नमस्कार, हांव शैलेंद्र वेलिंगकर, एक पणजेकार. काल एक अत्यंत दुर्दैवी आणि हृदयद्रावक अशी जी घटना घडली आज सकाळी जी घडली तातूंत एक 21 वर्साचो भुरगो जो आसा माजी नगरसेवक रुपेश हळर्णकर हांकां पुत्रवियोग जालो. हाजें अत्यंत वायट दिसता आनी सगळ्यान पयलीं हांव हळर्णकर कुटुंबीय जे आसा तांकां परमेश्वरान शक्ती दिवची. ह्या शासन प्रशासनाच्या निष्काळजीपणामुळे दुर्लक्षपणामुळे हाका शासन प्रशासन यंत्रणा जबाबदार आसा अशें हांव म्हणटा. आनी ह्या सगळ्यांचेर हो स्मार्ट सिटीचो ह्या कामाचो कॉन्ट्रॅक्टर आसत, बाकीचे कोण आसत हातूंत इन्वॉल्व कन्सल्टंट आसत, हांचेर कल्पेबल होमिसायड हाज्या अंतर्गत खटलो भरूंक जाय गोवा सरकारान. फाटली कांय वर्सां जालीं आमकां खबर आसा, हांव रिपिटेटिवली आवाज उठयत आसा ह्या स्मार्ट सिटीच्या नांवान ह्या सगळ्या फटिंगांनी लोकप्रतिनिधींनी आनी गव्हर्मेंटाच्या सत्ताधारी आमदारांनी आनी मंत्र्यांनी पणजेची चाळण करून उडयल्या. पणजेच्या विकासाची तिरड जी आसा ती ह्या पणजेच्या आमदारान भायर काडल्या काय कितें? ताजो पूत जो आसा तोय मेयर आसा. हे कितें चल्लां विकासाच्या नांवान? विकासाच्या नांवान एकंदरीत गोंयचो आनी पणजेचो विनाश जो आसा तो सगळ्या पणजेकारांनी नोटीस करचो. फाटीं एक 2-3 हे ज्यो कॅज्युअलिटीज ज्यो जाल्यो ह्या इमॅजिन स्मार्ट सिटीच्या नांवान तातूंत एक कामगार मेलो, 2-3 जाण आज कोण तरी तालिगांव मेलो. काल हो आमचो कोवळ्या वयाचो भुरगो जो आसा आयुष हळर्णकर जो आसा तो मेलो. हाजे कोण हाका जबाबदार? हाजी सेन्स ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो? हाजे विचार करपाची गरज आसा. द ओनली नेसेसरी थिंग फॉर द ट्रायम्फ ऑफ द इविल इज द इनॅक्शन ऑफ द गुड मॅन. म्हणजे सज्जनांची निष्क्रियता जी आसा, सज्जनता सोडूंक जाय आता पणजेकारांनी. ह्या सगळ्या ही जी अरेरावी जी चल्ल्या स्मार्ट सिटीच्या नांवान हो जो पणजे खणपाचो प्रयत्न जो चल्ला सगळी कडेन आनी ताका कांयच येना, जबाबदेही ना, आन्सरेबिलिटी ना, कांयच ना. हाच्या विरुद्ध आवाज उठोवपाची गरज आसा पणजेकारांनी. हांव ह्या घटनेचो अत्यंत निशेध करता. तो भुरगो जो आज सकाळी पिड्ड्यार जालो तातूंत शासन प्रशासन यंत्रणा हांव जबाबदार कित्याक म्हणटा? हांगा स्ट्रीट लायट्स ज्यो तांच्यांनी घालूंक जाय आशिल्लो, हांगाचो नगरसेवक मेलो काय जितो आसा तो म्हाका खबर ना, बाबूश मनसुराताचो. सो ताजी जबाबदारी आशिल्ली, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची जबाबदारी आशिल्ली की हांगा तांच्यांनी लायटी घालूंक जाय आशिल्ल्यो. त्यामुळे अशी सगळी बचबचपुरी जी आसा पणजेकारांनी आता सहनशक्ती जी आसा ती खंय तरी सोंपोवंक जाय. हो अन्याय मरे. आज हळर्णकराचो पूत गेला, फाल्यां आनी कोणा दुसऱ्या पणजेकारांचो पूत वतलो ताजी वाट पळयतात काय कितें? सगळ्यांनी येवन खंय इमॅजिन स्मार्ट सिटीच्या नांवान जी पणजे खणून उडयल्या थंय वचून विचारचें पडटलें की हे काम जे आसा ताजो खर्च कितलो, हे केन्ना कंप्लीट जातले, हे खंयचें डिपार्टमेंट करता आनी हाजो कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा तो कोण आसा, अशें सगळें करचें पडटलें. हांव शेवटी गोवा सरकाराक विनंती करता की ह्या मृत्यूची सखल चवकशी करची आनी हाका कोण जे जबाबदार जे आसात हाका नैतीक दृश्ट्या बाबूश मनसुरात पणजेचो आमदार आनी ताजो पुतूय मेयर आसा मनसुरात, परिवारवाद जो आसा गोंयच्या राजकारणान हांची हे मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी ठरता. तांच्यांनी येवन फुडें कितें जें आसा तांच्यांनी स्टेटमेंट दिवंक जाय आशिल्लें.
पण तांच्यांनी अजूनपर्यंत काय स्टेटमेंट दिवंक ना. त्यामुळे या सगळ्यांची चौकशी जी आसा आणि मृत पीडित कुटुंबीय जे आसा तांकां न्याय मेळपाच्या दृश्टींतल्यान गोवा सरकारान सगळे प्रयत्न जे आसा ते करचे पडटले.